हरशी मार्च एप्रिला मजगती लागपी फणस ह्या वर्सा बेगीनूच लागल्यात। 70 जायते कडेन फणस लागिल्ल्याचे दिसून येता। फणसाचो हंगाम हो मार्च, एप्रिल आनी मे म्हयन्या मेरेन आसता, पूण ह्या वर्सा जानेवारी म्हयन्यातूच फणस लागिल्लो दिश्टी पडटा। 70 जायते जाणांचे फणस लागल्यात। फणसाचे जायते जिन्नस करतात। फणसाच्या कुवाळ्याची भाजी, कापां आनी हेर पदार्थ लोक उमेदीन खातात। ह्या वर्सा फणस बेगीन लागील आनी लोक उमेदीन आसात। आता फणसाचे जे काही बारीक बारीक फुले तयार झालेले ते आता आमच्या इथे तयार झालेले आणि याचा उपयोग साधारण शेतकरी भाजी करण्याकरता, चारकुटा करण्याकरता असं वापरतात। पण जर व्हॅल्यू ॲडिशनचे जे काही गोष्टी मिळतील, जी टेक्नॉलॉजी मिळेल, तर त्याकरता ह्या फणसांचा उपयोग खूप होईल, लोकांनाही मिळेल आणि प्रिझर्वेशन प्रोसेस किंवा ह्यासारख्या ज्या गोष्टी मिळतील तर त्याचा बागायतदारांना फायदा होईल आणि शहरी लोकांना त्याचा उपयोग होईल, त्यांना मिळेल। तर याच्यावर सरकारने किंवा खात्याने, संबंधित खात्यांनी विचार करावा। पिकलेल्या फणसांचा सुद्धा व्हॅल्यू ॲडिशनसाठी उपयोग होतो, पण आता ते फणस आमच्या इथं कुजून जातात। गुरांना घालणं आणि कुजवणं ह्याच्या पलीकडे दुसरा काहीही उपयोग होत नाही। तरी याच्यावर जरा विचार करावा। आमकां ह्यो दिसता तो फणस म्हणटकूच सगळ्याच्या तोंडाक उदक येतलें। चडसो फणस ह्यो एप्रील मे ह्या टायमार जाता, पूण आमकां जानेवारीनूच फणस तयार जाल्लो आसा। फणसाची भाजी तशेंच फणस जो लागता तो त्या पिको पर्यंत तेजो सगळो वापर केलो गेलो वयता। तितून फणस जेन्ना पिकता तेन्ना तेजे गरे खाता, जेन्ना तो जाता तेन्ना कुलो आसता तेन्ना तेजी भाजी करता। 70 आमच्या भाजयेक त्या चारकुटो म्हणटा, तशें कुल्याची भाजी म्हणटा। वेगळे वेगळे पद्दतीने तेजे रुची प्रमाणे ती भाजी केली गेली वयता। 70 तर फणस म्हणटकूच जे गांवगिरे वाठारे आसा तांकां फणस हो तेंचो मुख्य असो पीक आसा आणि मोठ्या प्रमाणान हेजें पीक जाता आणि भायल्या गांवांत सुद्दां तें पीक वयता। फणसा पासून साठा करता, ते गरे आसा तेजे चिप्स केले वयता। तशेंच जी भिकणां आसता ती सुद्दां उकडून खाता। तशेंच फणसाचे खीर करता। तशेंच खतखतें आसता ते खतखत्याक बी यूज करता। आतां पळयता जो फणस आसा ह्यो आतां वेळूच हांगासर विष्णू जरमेकर हेंच्या आमी बागायतीन आसा आणि ह्यो फणस तेंचोच आसा। आमी खुबशे जाग्यार पळयतात की फणस आजुनूय लोकांक दिसना, पूण आतां हांगा आमी पळयता की फणस तयार जाल्लो आसा आणि ह्यो भाजये खातीर अवेलेबल आसा। कुल्याची भाजी ही ह्या आतांचो जो काळ आसा ह्या काळान कुल्याची भाजी ही खूब बरी रुचकर आसता आनीक हेजो फायदो बी आसा। ह्यो पौश्टीक बी आसता आणि बाजारांत तेका खूब मागणी आसता। फणसाच्या पिको पर्यंत तेजी मागणी करीत आसतात, पूण आतांच आमी जानेवारीन म्हणटकूच लोकांक ह्यो फणस पळयतकूच तोंडाक रुची येतली। वाळपेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर सपना सावंत।